एक्शन कडक एक्शन जावपाक जाय, सारको कडक खर एक्शन जावपाक जाय हेजेर। फाल्याच एक्शन जावपाक जाय। कुंकळीचे जे आमचे कॅनलाचे स्ट्रेचार जितले गार्बेज हे आसा, जितले अड्डे आसा, स्क्रॅप अड्डे आसा, तेजेर कारवाई जावपाक जाय। तेंचे पेपर वर्क पळोवपाक जाय। म्हाका तर अशें खंयसून आयकूंक येयला की तेंचे डिमोलेशन ऑर्डरूय येयला, म्हटल्यार अजून कित्याक लागून ते डिमोलिश जावंक ना तें खबर ना। मास्कोणी ताकाबांद कनालांत कोयराचो विशय हालींच गोवा 365 उक्ताडार हाडिल्लो। त्याच कनालांत कोयराच्या राशींत एका मेल्ल्या मनशाची कूड सापडली। पिडेस्त आंबावली रावतालो। पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट। 4 दीस पयलीं आमी जेन्ना न्यूज हाडलो की हांगा ह्या कॅनलाक जी स्क्रॅपवाल्यान जी गार्बेज उडयल्ली आनी जो वेस्ट उडयल्लो सगलो, त्या वेस्टा भितर हितून मनीस सुद्दां आसल्यार कळपाना म्हूण सांगलें। पूण आज खरेंच खरें जालें। 4 दिसां भितर आज एकट्याली जी डेड बॉडी आसा ही हितून मेळ्ळे कडेन आसा। आनीक सद्याक हांगा लोकांनी गर्दी केले कडेन आसा। ही कोणा डेड बॉडी काय म्हण, हो जो लोकल आंबावलीचो एकटो आसा तेजी डेड बॉडी। आनी तो ज्या दिसाक आमी न्यूज केल्लो की ह्या गार्बेजीचो, त्या दिसा ते सोदत आसले आमगेलो मनीस ना म्हणून। तेन्ना आज पयल्या कितली दिसांनी तेजी बॉडी जी आसा ह्या गार्बेजी भितरल्यान मेळ्ळी। आनी ती सुद्दां जेन्ना तेणी गार्बेज काडपा लागले आनीक ह्याचें दार जेन्ना ओपन केलें, लॉक वयर काडलें, त्या टायमार ही बॉडी खंय तरी सायडीच्यान गेली आनीक ती सकल हें जावन उरली। आतां कुंकळची पुलीस येयले कडेन आसा, फायर टेंडर येयले कडेन आसा आनी ते आपले तरेन ती बॉडी काडले कडेन आसा। आतां आमी मागतात आनी हो स्थानीक लोक जे आसात ते मागतात की हे जे स्क्रॅपाचे अड्डे आसात, जे ह्या कॅनलाक नाकासले उडयतात, हेंचेर खंय तरी एक्शन जावपा जाय। तुम्ही 3 दीस पयला आहे की आम्ही गार्बेजाचे जे आसा इश्यू तुमच्या मुखार हायलायट केल्ले आणि ते आमकां अशें लागतालें कित्याक दिसता ते आमचे गांवचे जांबल्यांतले भुरगे येयल्ले सोदताले, तेंचे कोण तरी ना जाल्लो म्हणून। आनी आयज खरें दूख दिसता की पळोवपाक आयज आमचे गोंयकाराची बॉडी 9 दीस जाले। 9 दिसाचे उपरांत ह्या हालान मेळ्ळा आमकां। आणि ती सुद्दां त्या गार्बेजीन आसले। एक्चुअली ते दिसा ते गार्बेजीन आसले। सो लेट इवनिंग जेन्ना हे न्यूज आउट जाली, न्यूजाचो इफेक्ट जालो आनी आमची मशिनरी स्टार्ट जाली काम करपाक, रातचे काम करपाक स्टार्ट केली तेंच्यांनी। तेन्ना तो व्हाळाचो जो गेट आसा तो गेट तेंच्यांनी ओपन केल्लो आनी जेन्ना तो गेट तेंच्यांनी ओपन केलो, म्हाका दिसता खंय ना खंय ते गार्बेजाच्या वांगडा ती बॉडी खंय ना खंय सकयल देंवली आनी ती बॉडी हांगा येवन रावली। आनी हांगा चडशे कोण येयना। आतां ग्रावंड आसा, आमचे भुरगे धाकटे भुरगे कोणूय येता हांगासर खेळपाक। आयज तशेंच जालें, आमचे भुरगे येयल्ले खेळपाक लागून तेन्ना तेंच्यांनी पयले थंय बॉडी एक आसा म्हणून ही बरी दुर्दैवी, म्हटल्यार ही दुर्दैवी गजाल की एक आमची गोंयकाराची बॉडी 9 दीस जाली हांगा उरली। आतां 9 दिसाच्या उपरांत ती बॉडी आमकां गावला। खंय ना खंय गव्हर्मेंटान खर कारवाई करपाक जाय ह्या स्क्रॅप अड्ड्यांचेर। आयज जर ते स्क्रॅप थंय नासले जाल्यार खंय ना खंय दुसरेच दिसाक ती बॉडी तांकां मेळटाली। आयज ते स्क्रॅपाक लागून ही बॉडी ती स्क्रॅपाची सकयल उरली आनी 9 दीस पासून अशें ह्या हालान आमकां ही बॉडी गावली। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गांवकार आनी मुझेफ शेख।